नमस्कार. गोवा आर्ट एंड लिटरेचर फेस्टिवल 2016 तुमचे स्वागत. आता आमच्या बरोबर असतात कोकणी लेखिका डॉक्टर जयंती नाईक. मॅम, तुमचे स्वागत. तुमची आजपर्यंत 34 पुस्तकां प्रकाशित झाली असा आणि तातुंतली 16 पुस्तकां ही लोकवेद किंवा लोकसाहित्य हाचेर असा. तर ह्या विषयाचो अभ्यास करपाचे कारण किदें? खाशेले कारण म्हळ्यार लोकसाहित्याचेच म्हणटा जाल्यार हांव गोवा कोंकणी अकादमीन हेंच काम करपा खातीर एपॉयंट जाल्लें आसा. हो एक उद्देश. सो सर्वीसे म्हणजे जॉबाच्या निमतान हें काम करप जालेंच, पूण जेन्ना हांव एक्चुअल हें काम करपाक लागलें तेन्ना हांवें हें फक्त सर्वीस इतले पुरती म्हजे मर्यादीत दवरलें ना, तर म्हज्या फाविल्ल्या वेळान सुटयेच्या वेळान बसून एक मिशन कशें हांवें हें काम करपाक सुरवात केली आनी ताजोच प्रॉडक्ट म्हणून आज म्हजे कडेन इतली पुस्तकां आनी प्रकाशीत जाल्लीं आसात. त्या भायर म्हजो हाज्या परस चड वावर अजून पुस्तक रुपान येनाशिल्लो आसा, पूण डॉक्युमेंटेशन जाल्लें आसा, बरयिल्लें आसा, तें खूब आसा. उद्देश हो असो, कारण आनी हें काम करता करता म्हणजे कामाक जेन्ना सुरवात केली तेन्ना म्हाका व्हडलेशें ह्या फाटले उद्देश हें खबर नाशिल्लो, पूण जेन्ना गोवा कोंकणी अकादमीन म्हाका फेलोशीप दिवन मैसूर युनिवर्सिटीन धाडलें आनी फोक पी जी डिप्लोमा इन फोकलोर हांवें केलो, थंय शिकता शिकता ह्या लोकसाहित्याचें जावं लोकवेदाचें डॉक्युमेंटेशन जावपाक जाय आनी ताजो अभ्यास जावपाक जाय आनी हें कित्याक जावपाक जाय हाजें म्हत्व म्हाका उमगलें. म्हणजे दिसान दीस हें सगळें आमचे लोकसंस्कृतीचे म्हत्वाचे जे घटक आसा, म्हत्वाचो जो आमचो वाव डेटा आसा हो सगळो शेणत वता, आनी हो जर शेणत जाल्यार आमकां आमचे एका वेळा वेलें जे संस्कृतीक जी मूल्यां आशिल्लीं, आमचें जें कितें आशिल्लें पळय दायज म्हणटात तशें आमकां पुर्वजांनी दिल्लें, हें दायज आमचें शेणून गेलें, आमचे कडेन कांयच आसचें ना. हें जेन्ना म्हजे नदरेक आयलें आनी जेन्ना म्हाका उमगलें तेन्ना हें हांवें काम सर्विसेच भाग म्हणून केलें ना, तर एक मिशन म्हूण केलें. सर्विसेचे भागाक एक मर्यादीत वेळ आसता. जर हांवें जॉब म्हूण केल्लें जाल्यार तितल्या पुरतें एक थोडेशें काम जातलें आशिल्लें, मिशन म्हूण केल्लें आशिल्ल्यान म्हजो हो खूब वावर जाल्लो आसा. तुमी आतां सांगलें की गोवा कोंकणी अकादमीन तुमी काम करतात, तर गोवा कोंकणी अकादमी सारक्या संस्थांचो कोंकणी लेखकांक कितपत फायदो जाता? गोवा कोंकणी अकादमी ही संस्था लेखक आनी कोंकणी चळवळ, तातूंत मागीर प्रकाशक आयले, कलाकार आयले, शिक्षण आयले, ह्या सगळ्यांक फायदो करून दिवपाच्याच उद्देशान अकादमी स्थापन जाल्ली आसा. हांव अकादमीचे पदाधिकारी न्ही, अकादमीचे हांव एक कर्मचारी वावर करपी थंय पेड. तरी आसतना हांव अकादमीन फाटल्या 25-26 वर्सां जाली वावुरतां आनी म्हज्या लोकवेदाच्या कामा भायर अकादमीचे वेगवेगळे जे कितें साहित्यीक वावर जावं जो कितें शिक्षणाच्या क्षेत्रांत आनीक जो वावर चलता ह्या विशीं म्हाका खबर आसा. तातल्यान हांव तुका एक सांगता की अकादमीची स्थापना अकादमीचें उद्दिश्टच आसा कोंकणी लेखक आनी एकंदर कोंकणी चळवळ, म्हणजे तातूंत मागीर प्रकाशक आयले, कलाकार आयले, जशें म्हणलें तशें हांकां फायदो करून दिवपाच्या उद्देशान जाल्लें आसा. आनी हाजे खातीर अकादमीन वेगवेगळ्यो येवजण्यो ज्यो स्किमी तयार केल्ल्यो आसात. सगळ्यांत म्हत्वाची जी स्कीम जी आसा ती तरणाट्या खातीर एक आसा, अकादमीची पयलो चवथ. तरणाटे हांव इतले खातीर म्हणटा की सादारणपणान ती तरणाटे हांकां दोळे मुखार दवरूनच केल्ली आसा, पूण स्किमीन आमी कितें म्हणलां की लेखकाचें पयलें पुस्तक छापपाक कोंकणी अकादमी 75% लेखकाक अनुदान दिता. ही एक येवजण. तातल्यान कितें जालें, इवन हांव बसून जेन्ना 1989 म्हजें पयलें पुस्तक गर्जन कथासंग्रह कोंकणी अकादमीच्या ह्याच येवजणे खाला प्रकाशीत जालो, हें म्हजें पयलें पुस्तक. त्या काळान म्हाका दिसता जवळ जवळ 25-30 म्हज्या वयोगटांतले भुरग्यांचे म्हणजे तरणाट्यांचे पुस्तकां त्या वेळार उजवाडाक आयलीं. पयलेच वर्सा ती म्हणजे त्याच काळार ती येवजण स्थापन जाल्ली, तयार जाल्ली. ताजे नंतर अकादमी कडेन जायती येवजणी आसा ज्यो ज्येश्ठां खातीर आसात. तातूंत साहित्य प्रभा आसा जे ज्येश्ठां खातीर आसा, जी इस्टाब्लिश्ड रायटरां खातीर आसा. मागीर प्रकाशन पालोव आसा. प्रकाशन पालोवांक एक हातूंतल्यान अकादमी प्रकाशकांक आनी लेखकांक म्हणया की मुखार येवपा खातीर उत्तेजन दिता. तातूंत मदीं पुस्तक छापणावळीक अकादमी अनुदान दिना, तर छापिल्लीं पुस्तकां विकती घेता. मागीर कांय अकादमीच्यो खास येवजणी आसात, तातूंत लोकसाहित्याची पुस्तकां छापता, रेफरन्स पुस्तकां काडटा. शिक्षणीक म्हणटना हालींच आमी एक कान बेड्डेपण ताजेर काडिल्लें आसा, होमिओपथीचेर काडिल्लें आसा, योगाचेर काडिल्लें आसा, मनोरुग्ण हांच्या दुयेंसांचेर तांचेर काडिल्लें आसा. अशे तरेची पुस्तकां ही शिक्षणीक येवजणे खाला येतात.
अशीं पुस्तकां अकादमी छापता. अकादमीचो कोश विभाग आसा. ह्या कोश विभागा खाला अकादमी कोश म्हणजे शब्दकोश तयार करता. एन्सायक्लोपिडिया अकादमी काडपा म्हणजे कांय आमचे इन हातून आसा, कितें इन प्रोसेस म्हणटात पळय तशें आसात. अर्दे जाल्यात छापणावळीक वचपाचे आसात, तयार जाल्ले आसात. सो अकादमी अशे तरेचें काम करता. अकादमी पुरस्कार दिता, पुरस्काराची येवजण आसा अकादमीची. अकादमी नाट्य महोत्सव घडटा. आतां अकादमी नाट्य महोत्सव करतना नाटकांची जी कोंकणींतली नाटकां आसात ती न्हय सादर करता वेगवेगळ्या गांवांत, हें करून कांय संस्थांक मदीं घेवन. हातूंतल्यान कलाकारांक उत्तेजन मेळटा, दिग्दर्शकांक उत्तेजन मेळटा, त्याच बरोबर कोंकणी लेखक जो नाट्य लेखक आसा ताकाय बी तोय प्रोजेक्ट जाता. अशे तरेचे अकादमीचे खूब येवजण आसात. जवळ जवळ 30-35 येवजणी कोंकणी अकादमीची आसात. एक अशें चित्र उबें केलें वता की कोंकणी साहित्याक वाचक ना किंवां कोंकणी साहित्य कोण वाचनात, तर आयच्या कोंकणी साहित्याच्या स्थिती बद्दल तुमचें कितें मत आसा? पण कोंकणी साहित्याक वाचक ना हाजे परस आज अशी स्थिती जाल्ली आसा जगांत. आमी म्हणपाक जाय पुस्तक साहित्याक वाचक आतां दिसान दीस उणें जायत वता. कित्याक टॅक्नोलॉजी बदलता, माध्यम बदलता. एक काळ आशिल्लो जेन्ना लेखन तयार नाशिल्लें तेन्ना तोंडान, जो लोकवेद आमी म्हणटात पळय, तोंडाच्या माध्यमांतल्यान मुखार वतालो. मागीर लेखनाची कला आयली, कागद आयलें, प्रिंटींग आयलें, आनी आमी पुस्तकांतल्यान गेलीं. आनी आतां तुमी जाणात जे इंटरनेट आनी ज्यो ह्यो ज्यो मिडिया आसात बाकीच्यो ज्यो, तातल्यान आमचे त्या मिडियमांतल्यान म्हणजे त्या नवे टॅक्नोलॉजींतल्यान आमचे साहित्य वता. साहित्य वाचपी लोक आसात. आतां हो एक हाजे तरेचो प्रश्न जालो, म्हणजे तुज्या प्रश्नाक कलाटणी दिवपाक. पूण सत्य जर आमी पळोवपाक वचत वाचक ना अशें आमी म्हणपाक जायना. कारण जें एडिशन आमी जर एक 500 जावं 1000 एडिशन छापलें जाल्यार विदीन एक 1 or 2 वर्सां मदीं आमचें एडिशन सहज खपता. म्हणजे पुस्तकांचो जर हिशोब जर पळयता, आतां कोंकणी अकादमीन हांवें तुमकां आतां जें सांगलां ती एक प्रकाशन पालवाची येवजण आसा. एक काळ आशिल्लो 10-15 पुस्तकांच येतालीं त्या स्किमी अंडर. म्हणजे आमी कितें करतालीं, एप्लाय करतालीं कोण तरी आपली पुस्तकां घेवची म्हणून. आनी आमचे ते रुल्सां मदीं बसून आमी तांची 100 copy, 200 copy कितें आसा ते वॉटेवर आमी घेतालीं. आतां आमचे कडेन अशें जालां पुस्तकां 200-300 पुस्तकां येतात आनी आमी त्या येवजणे खाला दवरिल्ले पयशे आमकां पावनात. ताका लागून आमकां पुस्तकांची संख्या कमी घेवची पडटा. मागीर म्हणटकच हातल्यान हें दृश्य कितें सांगता आमकां, वाचक ना अशें न्ही पूण आवडी बदलपाक लागल्यात हें सत्य. गॅल्फ 2016 तुमचो कसो अनुभव आसा, किंवां हाच्या पयलीं तुमी गॅल्फाक आयला जाल्यार ताचो अनुभव कसो आसा? एक गजाल बरी दिसता म्हाका, कितें नवी तरणाटी जी आसात ती मोठ्या संख्येन हातूंत पार्टिसिपेट जातात. एक वातावरण क्रिएट जाता, वेगवेगळी पॅनल डिस्कशन्स हें तें जाता. पूण थोडेशें मातशें हांव एक साहित्यीक आनी साहित्यीक क्षेत्रांत खूब वर्सां जालीं वावुरता, ताज्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता थोडेशें मातशें जें पॅनल डिस्कशन आनी कितें आसा न्ही तें मातशें थोडेशें सिरियस जावं जाय अशें दिसता. केन्ना केन्नाय आमी जे युवा महोत्सव करता, म्हणजे आतां कोंकणीच्या संदर्भान सांगपाक लागले, कोंकणी भाशा मंडळ युवा महोत्सव घडयता, जावं राज्य स्तराचेर युवा महोत्सव जातात सरकारी स्तराचेर, तातूंत कितें जाता एक उत्सव कसो वातावरण. भुरगीं आयलीं मागीर कितें केन्ना केन्नाय आमी कॉमीक केली, फकाणां केलीं, उत्सवी वातावरण जें आसा. खरें म्हळ्यार हाजें स्वरुपूय उत्सवूच आसा म्हणून हांव चड उलोवपाक शकना, कित्याक उत्सव हें हातूंतल्यानच सांगलां, ताज्या टायटलांतल्यानच सांगलां उत्सव हो मूळ कन्सेप्ट. सो तरी आसतना उत्सवाचो कन्सेप्ट मुखार व्हरतनाच थोडेशें सिरियसनेस मातशें पॅनल डिस्कशन हातूंत तातूंत जावं जाय अशें दिसता. कित्याक आमी पळयलां एका हॉलान बसतात, वाजयल्यार दुसरे कडेन वतात, तिसरे कडेन वतात, चलत रावतातशीं. सो ताजे परस अशे तरेचें एक हें जावपाक जाय की मातशें सिरियस हातूंतल्यान सगळें घडचें अशें दिसता. जायना अशें हांव म्हणना, पूण हांव पोरुच्या अनुभवांतल्यान सांगता. अंदू कितें जाता जालां तें म्हाका खबर ना, हांव जस्ट आयलां हें प्रामाणीकपणान सांगता. आज जी तरणाटी पिळगी आसा जांकां कोंकणीन उच्च शिक्षण घेवचें अशें दिसता किंवां कोंकणीन बरोवचें अशें दिसता, अशा तरणाट्यांक तुमचो कितें संदेश आसा? तरणाट्यांक म्हजो एकच संदेश आसा, तो म्हणजे कितें करतात न्ही तें प्रामाणीकपणान करात आनी सिरियसली करात. 2 दीस हांगा 2 दीस थंय अशी कशी फुलपाखरा भशेन उडटात पळय न्ही ह्या फुलाचेर त्या फुलाचेर, त्या परस एकाच फुलाचेर बसून वेवस्थीतपणान ताजो रंग रूप नियाळपाचो प्रयत्न करात, हो एक संदेश. दुसरो, कोंकणी ही मायभास खास करून गोंयची जावं आपली खंयची जी मायभास आसा त्या मायभाशेचेर प्रेम करात आनी ती मायभास वयर काडपा खातीर तुमच्यांनी जितकें करूं येता तितलें करात. आनी हें तुमच्या काळजांतल्यान जावपाक जाय, म्हणजे कोंकणी भास आनी कोंकणी संस्कृताय ह्या संबंदान तुमची जी कितें लागणूक आसा
ती लागणूक पयली जाणून घेयात आनी फुडें वसात. तशें जर ती तुमी जाणून घेतले न्ही जाल्यार तुमी कोंकणी उच्च शिक्षण घेतले ताजो खरे अर्थान उपयोग जातलो आनी तुमी खरे अर्थान कोंकणी बरोवपाक शकतले. जर कोंकणी भाशे विशीं आनी कोंकणी संस्कृताये विशीं जर प्रेमच ना, जर प्रेमच ना जाल्यार तुमी मागीर कितलेय व्हडले लेखक जावपाचो प्रयत्न जर केलो न्ही जाल्यार तुमी तें सक्सेसफूल जावचें ना. कारण पयलीं आपली भास, आपली माती हांचेर पयलीं प्रेम आसपाक जाय. तुमी वेळात वेळ काडून हांगा आपले विचार मांडले, ह्या बद्दल तुमचे धन्यवाद. तुमकांय देव बरें करूं सगळ्यांक की तुमी म्हाका येवन हे म्हजे विचार मांडपाची संद दिली. देखून गोवा आर्ट एंड लिटरेचर फेस्टिवल 2016 ही आशिल्ली कोंकणी लेखिका डॉक्टर जयंती नायक.